सामक्या भक्तीन सोम्या गायन करून येता विश्वास धरून येता बापा मुखार येता आत्म्या सोतान बापा भोगसूंक येता तुका आत्म्या सोतान बापा भोगसूंक येता तुका. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. आनी तुमचेय सवे आसूं. म्हज्या भाव भयणीनो, हे पवित्र रितींत फावो ते पुरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आमी वळखून घेवया. हांव पातकी. हांव पातकी. सोद पुता देवा, आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान उच्चारून, वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या ह्या पासत पासत भगवंत भगवंत सदांच सदांच सांकवार सांकवार मोरी, सगल्या सगल्या देवदूतांक देवदूतांक आनी आनी भक्तांक भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पुदविदार आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sumya kaklutko, sumya kaklutko, kaklutko. Krista kaklutko, Krista kaklutko, kaklutko. Sumya kaklutko, sumya kaklutko, kaklutko. किरी भाशेन आयच्या मिसांत आमी मागुया टेलिझ्या रोड्रिगीसा पासत, जे आपल्या वाडदीस समरमता. तशेंच मागुया आक्विला वाज, आपलो पयलो बर्थडे समरमता. तशेंच जुझे आंतोनियो आनी मारिया रोड्रिगीसा पासत मागुया, आपल्या काजराचो वाडदीस समरमता. तशेंच आमच्या भयणी लुयेला वाजा पासत मागुया, तें सिरियस आसा, तें बेगीन बरें जाल्या प्रमाण ह्या मिसांत आमी मागुया. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुजी भुरगीं आमकां करून उजवाडाची भुरगीं जावच्याक तुवें आमकां आपयलें. खोटेपणाच्या काळोखांत आमकां बुडूंक दिवं नाका, बगोर तुज्या स्वताच्या उजवाडांत आमकां सदां जियेशी कर. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, तो खरो देव, तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. इजाक म्हातारो जाल्लो आनी ताचे दोळे इतले असोक जाल्ले की ताच्यान आनीक पळोवंक जायनासलें. आपल्या व्हडल्या पुताक एजावक आपोवन ताणें म्हणलें, म्हज्या पुता. ताणें जबाब दिलो, हो पळे आसा. उपरांत इजाकान म्हणलें, पळे, हांव म्हातारो जालां आनी हांव केन्ना मरो तें नकळो. तुजें हत्यार, तुजें पोतें आनी बाण घे आनी रानांत वचून म्हाका एक बरी शिकार मारून हाड. म्हजें रुचीचें जेवण करून म्हाका हाड. तें खाता आनी मोरचे आदीं तुजे आशिर्वाद घालता. इजाक आपल्या पुता एजाव लागीं उलयतना रेबेका आयकताली. एजाव आपल्या बापाय शिकार हाडूंक रानांत गेलो तेन्ना ताणें घरांत आसलेली आपल्या म्हालगड्या पुता एवजाचीं मोलादीक आंगावलीं घेतलीं आनी तीं जकोबाक, आपल्या धाकट्या पुताक न्हेसयलीं. ताचे हात आनी पांय आनी मानयेची गुळगुळीत सुवात बोकुडल्याच्या कातीन पांगुरली आनी आपणें तयार केल्लें रुचीचें जेवण आनी उंडो आपल्या पुताच्या हातान दिली. आपल्या बापायशी वचून ताणें म्हणलें, बापा. पायन जबाब दिलो, हो पळय आसा. तूं कोण म्हज्या पुता? जकोबान आपल्या बापायक म्हणलें, हांव तुजो म्हालगडो पूत एजाव. तुवें सांगलोलें तशें हांवें केलां. उठ आनी बोस आनी हांवें हाडल्या ती शिकार खा आनी तुजो आशिर्वाद म्हाका दी. इजाकान आपल्या पुताक म्हणलें, म्हज्या पुता, इतले वेगीं तुका कशी शिकार मेळ्ळी? ताणें म्हणलें, सर्वेस्परा तुज्या देवान ती म्हजेशी येवंक निर्मिलें. इजाकान जकोबाक म्हणलें, ये लागीं सर. तूं खरोच म्हजो पूत एजाव जाल्यार म्हाका हात लावन पळोवन दी. जकोब आपल्या बापाय इजाकाशी आयलो. इजाकान ताका हात लावन म्हणलें, ताळो जकोबाचो पूण हात मात एजावचे हात. ताणें ताका वळखूंक ना, कित्याक आपल्या भावा एजाव भाशेन ताचे हाताक ल्हंव आसली आनी ताणें ताचेर आशिर्वाद घालो. ताणें म्हणलें, तूं खरोच म्हजो पूत एजाव? ताणें जबाब दिलो, हय, हांवूच तो. उपरांत इजाकान म्हणलें, लागीं सर. तुजी शिकार खावन म्हाका तुजेर आशिर्वाद घालून दी. ताणें जेवण ताचेशी हाडलें आनी ताणें तें केलें आनी ताणें ताका सोरोय दिलो आनी तो पियेलो. इजाकान ताच्या बापायन म्हणलें, म्हज्या पुता, लागीं ये आनी म्हाका तुजो उमो दी. ताचे बोगलेक वचून ताणें आपल्या बापायक उमो दिलो आनी हाणें ताच्या आंगाचो वास घेतलो. ताचेर आशिर्वाद घालून बापायन म्हणलें, होय, म्हज्या पुताचो पोरमोळ सर्वेस्परान आशिर्वाद घालूं. सुफळ केल्ल्या शेताच्या पोरमोळा सारको देव तुका अंतरळावेलो दव दिवं आनी प्रितोमेची सुफळाय, भरपूर अरव आनी सोरो. राष्ट्रां तुजे मुखार सरपट पडूं आनी पोरजा तुजी सेवा करूं. तुज्या भावाचो तूं धोनी जा. तुजे आवयचीं भुरगीं तुका नमस्कार करूं. तुजे शिराप घालता ताचेर शिराप पडूं. तुजे आशिर्वाद घालता ताचेर आशिर्वाद पडूं. देवाचें उतर हें. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. सर्वेस्पराची स्तुती करात, कित्याक सर्वेस्पोर खरेंच बरो. आनी एकदां म्हणुया, सर्वेस्पराची स्तुती करात, कित्याक सर्वेस्पोर खरेंच बरो. सर्वेस्पराच्या नांवाची वाखाणणी करात, सर्वेस्पराच्या सेवकानो. सर्वेस्पराच्या मंदिरांत, आमच्या देवाच्या आंगणांत ताची सेवा पुजा करतल्यानो, ताची वाखाणणी करात. जबाब, सर्वेस्पराची स्तुती करात, कित्याक सर्वेस्पोर खरेंच बरो. सर्वेस्पराची स्तुती करात, कित्याक सर्वेस्पोर खरेंच बरो. ताच्या नांवाच्या मानाक गितां गायनां करात, कित्याक तो दुलोब मोगाळ. जकोबाक सर्वेस्परान आपल्या विचून काडला. इज्रायलाक आपलोच जावंक ताणें निवडून हाडला. जबाब, सर्वेस्पराची स्तुती करात, कित्याक सर्वेस्पोर खरेंच बरो. सर्वेस्पोर भोव व्हरतो. सगल्या देवां मदें आमचो धोनी एकलोच श्रेश्ठ हें हांव बरें जाणा. मळबार तशें प्रितुमेर खोल खोल दोरयांनी आपणाक जाय तशें सर्वेस्पोर करता. जबाब, सर्वेस्पोराची स्तुती करात, कित्याक सर्वेस्पोर खरेंच बरो. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Hallelujah, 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 hallelujah. Somi म्हणटा, म्हजीं मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी तीं म्हजो पाटलाव करतात. Hallelujah, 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 hallelujah. सुर्विस्पो तुमचे सोबे आसूं. आनी तुमचेय सोवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जुवांवाचे शीस जेजू सरशी आयले आनी ताणें म्हणलें, तांणी म्हणलें, आमी आनी फारीजयो उपास कोत्ता, पूण तुजे शीस करीनात तें कशें? आनी जेजून तांकां सांगलें, आपणा बरोबर न्हवरो आसोसर न्हवऱ्याचे पावणे दुकान आसूंक जाता जायत? पूण न्हवऱ्याक तांचे सरशिलो काडून व्हरचो वेळ पावतलो आनी तेन्ना ते उपास कोत्तले. पोरण्या आंगोस्त्राक नव्या लुगटाचो खोपो कोणूच मारिना, कित्याक तो आंगोस्त्राची सुतां ओडून काडटा आनी फाळो अदीक बिकोट जाता. न्हय म्हूण नवो सोरो पोरण्या बुल्ल्यांनी भरिनात, बरीच जाल्यार बुरलीं फुटून सोरो व्हांवतलो आनी बुल्ल्यांचोय इबाड जातलो. ना, नवो सोरो नव्या बुल्ल्यांनी भरतात आनी दोनूय बरीं उरतात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. आयज किरीत भाशेन आमी आयकलां पयलें वाचप उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें, आनी हें वाचप पळोवंक गेल्यार जें रेबेकान आपल्या पुता पासत केलां, दुसऱ्या पुता पासत केलां, आमचे नदरे मुखार रेबेकान केलां तें सगळें रॉंग, वायट. कित्याक कायद्या पोरमोणे ताच्या पयल्या पुताक बेसावंक मेळपाची गरज आसली इसावा कडल्यान, आयजका कडल्यान इसावाक. पूण रेबेका हांगासर गेम हेवता, आपल्या धाकट्या पुताक आशिर्वाद दिवपाक ती कितेंय सारकी सगळीं नाटकां बुडकां करता. आनी भाशेन ह्या पळोवंक गेल्यार सगळें वायट, पूण देवाचे येवजणे प्रमाणे पळोवंक गेल्यार तें केलां तें सारकें. कित्याक जेजू जाकोबा वरवीं आमकां फावो जाता, पूण आमचे नदरे म्हूण आमचे नदरे मुखार हें वायट. फुडें आमी आमच्या जिवितान असलीं नाटकां बुडकां करतात आमच्या फायद्या पासत. ह्या आपल्या पुताक जाकोबाक जायतीं बेसां, तुजी संसद, you will be blessed with many things. आमी कसलीं नाटकां करतात काय म्हूण आमी विचारुया. आयच्या समाजान पळोवंक गेल्यार properties have become a big issue. लोक जाग्या पासत झगडटात. आयज शिववर्तमानान आमी पळोवंक गेल्यार जुवांवाचे शीस जेजू कडेन येतात सरप्रायजिंगली. ओके, फारीजेव येताच, ते तुमचे शीस परंपरा कसले कितें करतात तांकां विचार, पूण जुवांवाचे शीस आतां जेजू तांचे मुखार कितें दवरता काय? जेजू आपुणूच ते म्हाजे शीस कित्याक उपास करतले काय? शिसा कोणें जबाब नासलो, जेजू जबाब दिता ते कित्याक करतले काय? हांव आजून तांचे मोदेकात आहा. पूण आदींच फुडें ह्या वाचपान आमी पळयता, जेन्ना न्हवरो नाच जातलो तेन्ना ते उपास करतले म्हणा. पूण आमकां ह्या वळींनी, ह्या शुभ वर्तमानान आमी जायतीं देवस्पणां करतात भायले भायले नदरेन, पूण आमच्या काळजाच्या नदरेन पळोवंक तें गरज. भायल्या नदरेन सगळें बरें दिसता. आतां एक नवें आंगोस्त्र नवें कशें दिसता, नवेंच घातल्यार भायल्यान भायलें रुपूच न्हय पूण भितरलें रुपूय भायल्या रुपा परमणें आसूंक गरज. आनी हेंच आमकां जेजू आयज म्हणटा, नदर मार भितरल्यान तुज्या काळजान. भायलें रूप तूं दाखयताय, आमी दाखयताय, तेंच रूप भितरूय आहा काय? भायलें रूप म्हणल्यार बरें रूप म्हणून सांगता तुमकां. बरें रूप जें हांव भायर दाखयता तेंच बरें रूप हांव भितरल्यानूय घेवन भोंवतात काय म्हूण विचारुया. आनी दुसरें म्हणल्यार जायतीं आमचीं भुरगीं इस्कॉलान NSQF course start जाला, तांकां न्यू न्यू आंगोस्त्रां ड्रेस करूंक शिकयतात. No one will take old फालतू मटिरियल, बरें लुगट आहा तें घेतात. आनी खेरीत भाशेन आमकां बालतिमा वरवीं जेजू एक बरें लुगट घालता न्हय, नवें नवें धवें आंगोस्त्र. कोल्लें तें आंगोस्त्र सिंबलायजींग खुणा की हांव पवित्रपणाचें जिवीत जियेतलो म्हूण. आनी खेरीत भाशेन आयज जेजू ह्याच बोरवाशान रावला की आमी पवित्रपणाचें जिवीत एकूच दिसूच न्हय, दोन दिसूच न्हय, पूण सदां जियेतली. आनी दर एक मीस जावन आसा एक संदी, एक रिन्युअल. घडये म्हाका मिसाक येवपाची संवय जाल्या, हांव उठपाची संवय जाल्या, म्हाजो बॉडी टायम टेबल 5 उठ्ठा ऑटोमॅटीक हांव मिसा वचपाक. पूण खेरीत भाशेन दर एक दीस एक नवो दीस कसो आमी घेवया, एक संदी जेजूक मेळटलो म्हणून. एक एक दीस एक एक it bring some newness. हांव ह्या समाजान म्हज्या जिविता वरवीं कसलें नवेंपण हाडटात काय म्हूण विचारुया. आनी दुसरे निमाणे सुवातेर मातशें नियाळ करतना what takes the most time, most of our time to transform. जर तर एक वस्तूक बदलणी जावपाची आहा, who takes the most of the time? खेरीत भाशेन मनीस, मनीस बदलूंक सोंपेपणी घेयना. It takes lot of time to change. आनी देव आमच्या काळजांचेर, he is working on our hearts, आमच्या काळजाचेर तो काम करता आमची बदलणी करूंक दर एक दीस. मागुया ह्या मिसांक आमी वांटोंक घेवंक आयला एके भाशेन नवी बदलणी. हांव म्हणना जेजू आमकां कोश त्रास सोसूंक न्हय, पूण जेजू आमकां खेरीत भाशेन ताचेच वरवीं जसो तो जिवीत घेवन तो संवसारांत आयलो, तशेंच आमी नवेंपण बरेंपणाचें जिवीत ह्या संवसारांत हाडया. कित्याक जेजूचे आमी सांदे, ताचेच आमी हात, ताचेच आमी पांय आनी ताचेच आमी काळीज. तर मागुया ह्या मिसान नाटकां करूंक न्हय, बरीं नाटकां करुया. देवाक मोहिमा हाडटा तसली स्तोत्रान आमी म्हणलां, देवाक स्तुती दिवया कित्याक तो खरेपणी बरो. आनी खरेपणी बरो केन्ना वळखतलें हांव? जेन्ना हांव घरा वचून नियाळ करतलो म्हज्या ह्या जेजू सोडवणदारा म्हाजे पासत कितें केलां. खेरीत भाशेन तो नियाळ येयल्या उपरांत एके भाशेन उत्तेजन येता जायतें बरेंपण करूंक. तर हेंच बरेंपण करूंक ह्या समाजान जेजूचें आंगोस्त्र आमच्या जिवितान घालूंक, जेजूचें जिवीत आमच्या म्हज्या जिवितान घालूंक, ह्याच देवाची कृपा आमकां जण एकल्याक मागुया. Moja bava bojni vanga Jesu bitu chivit moje misa bitu zata moncha Jiva uno poson kore Moncha suru chivit suru Koshin bapa Jesu sofe Vokta duka chivit moje मनशाक सोडू जिवीत सोडू खोशेन बापा जेजू सोफे वखता तुका जिवीत म्हजें. बापा मुखार म्हज्या जिवाक नारोंक ना स्वाद कसलेंच ना मोग कशें उदका थेंब्या वरी घालून मिसळून जिवीत म्हजें जेजू वारयलो ह्या रोगतान जाता रगत सोडवणेची मनशाक सोडू जिवीत सोडू खोशेन बापा जेजू सोवे वखता तुका जिवीत म्हजें मनशाक सोडू जिवीत सोडू खोशेन बापा जेजू सोवे भोगतां तुका जिवीत म्हजें. म्हजे भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पुदविदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आपल्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवन. देवा, तुज्या संस्कारा वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बळ दिताय, देखून ह्या संस्काराक फावो तसली जावं आमची भक्तीची सेवा. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आनी तुमचेय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी तुय सर्वेस्पोरा ताय बारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा, पवित्र बापा, सोर पुदविदार आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व तांय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारोक करून तुवें ताका पाटयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारयेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवनपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी कुशी पाडली आनी एक पवित्र पोरसा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूता आनी सोमेस्त भोगता सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी एकाच ताळ्यान गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सूर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पंची. तेंच पुरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी करोराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. जेजू आमी उलो खाता आनी एका शिकले पियेता तितले पावटी तूं वैभवान येसू आमी तुजें मरण परगटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी लियो आमच्या बागिवन बापा, फिलिपनेरी आमच्या गवळी बापा, सिमियाव आमच्या आदारी गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यात त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजी इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारये देवाची माये सांगाती भाग्यवंत जे तिचो पती भाग्यवंत धर्म दुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आमी दीर्घ म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो राज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळ्यान पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. तया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरमाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. आनी तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटा ती शेलीच्या जेवणाक आपयल्यात ती सुभागी. सोम्या म्हजें भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. Saya. Gesù, आमची शितुरा Gesù, तूं एकलोच आमचो विस्वास, तूं आमचो विस्वास, तुजी शिरतो Gesù, आमची शितुरा Gesù, तूं एकलोच आमचो विस्वास, तूं आमचो विस्वास, सोड लागताची बी, Gesù शिरतो. सुर्वेसपूर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पुदविदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे देवाचे उपकार. उपकार. Gesù continuo di dolore e come capriti da Dio sogna mi porterà lasciamo da Gesù Gesù continuo di dolore e come capriti da Dio Sonia mi porterà Lasciamo da Gesù Gesù solo moga nostra Moga nostro amiduria Bellezza che Gesù tiene Bellezza che amicoria Bellezza che Gesù tiene Bellezza che